मनोज, तुमची अख्खी टीम येयलेली हा एका प्रोटेस्ट सपोर्ट करपाक हांकां चिंबलकारांक. पयले सदेर सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर, नव्या वर्साची खुनुनीत परबी. आता नव्या वर्साक पासून गोंयकारांक, नीज गोंयकारांक हांगा रस्त्याचेर वचचें पडटा ह्या बीजेपीच्या सरकाराच्या अंडर. एवरी इयर अशीच परिस्थिती आसता की न्यू इयर येता तेन्ना कोण ना कोण तरी खंयच्या ना खंयच्या गांवांत गोंयकारांक आपल्या हक्काक लागून, आपल्या गांवांक लागून रस्त्यार बसचें पडटा. आनी इतले जावन पासून, रस्त्यार बसून पासून हो सरकार गोंयकारांक अजिबात पळयना. आतां आयज 5वो दीस हांगा हंगर स्ट्रायक हो चल्ला. गांवांतल्या लोकांनी आमचे चिमलाकारांनी हेच्या पयलीं ह्या युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट आंदोलन केल्लें, वाड्या वाड्याचेर मिटींग घेतले, डोर टू डोर केल्ले, सिग्नेचर कॅम्पेन केल्ले, सगळें केल्लें. पंचायतीन बोवाळ मारलो, पंचायतीन सरपंचाक धारेर दवरलो, सगळें जालें. आनी जेन्ना फायनली स्टे ऑर्डर येयली ते आसतना पासून हांगा हें काम जें आयज चालू दवरलां ह्या सरकारान, हेचो मिनींग इतलोच की हो सरकार एक हुकुमशाही आनी एक दादागिरी करपाक सोदता. आयज हांगा चडशे लोक जे बोल्ला, चडशे चिमलाकार जे आसा आमचे, ते एसटी समाजाचे लोक आसा आमचे, आनी जे खरे नीज गोंयकार जावन आसा. आनी आयज तांकां हो सरकार असो रस्त्याचेर बसयता जेन्ना आमचे गांव हे लोकांनी शेतां करून, काजू करून जेन्ना निर्माण केल्ले, हे गांवांत प्रोडक्शन केल्लें, हे गांवाचेर आपलें जीवन केल्लें, आयज तें जीवन जें आहा तें काबार करपाक हो सरकार उठलेलो. हो सरकार हो दिल्लीकारांचो सरकार जाल्लो आसा, हो भायल्यांचो सरकार जाल्लो, हो गोंयकारांचो सरकार आयज उरोंक ना. आयज जेन्ना आतां इलेक्शन जालें, इलेक्शन येता तेन्ना दाराचेर गोंयकारांच्या येवन मतां मागप, गोंयकारांक पिशान काडप, हीच कामां ते करता. आनी एवरी टायम तेंच चलयलां. पूण फायनली इलेक्शन जाल्या उपरांत तेंच्या कडल्यान जी स्टेटमेंट येता ते पळोवन अशें दिसता की ह्या मनशांक निवडून जर हाडला जाल्यार कित्याक हाडला. आमी आयकताले हांगासली जी झेडपी आसा तिचे एक बायट पयली आमी मिडियाक ती सांगता की पयलेच दिसा जेन्ना विचारले तेन्ना ती सांगले की तो म्हाजो सब्जेक्ट न्हू, तो सरपंचाक विचारचो. मागीर दुसरे फावट तेन्ना विचारले तेन्ना आनी कितें बोलतेच सांगपाक लागले. सो हें जें आयज चल्लां हे बीजेपीच्या सरकाराच्या अंडर, हे खूब भयानक आसा. हे फक्त चिमला गांवांनूच न्हू, आतां तुमी पयला पयर हालींच आरांबोल, हरमल हांगा लोकांनी मशाल यात्रा काडली, थंय झोन चेंजा अगेन्स्ट आंदोलन जालें. तेच्या पयलीं कितलींशींच आंदोलनां ही कंटिन्युअस गोंयकारांनी केले आनी करीता. आनी नव्या वर्साची सुरवात पासून आंदोलनाच जाल्ली आहा. आनी हे जे आयज लोक इतले हंगर स्ट्रायकाक बसला, तितलीच मेसेज दिवपाक सोदता की आमचो गांव आमकां जाय. जे तयार लेक जे आसा, जेचेर लोकांचे जीवन आसा, लोकांची शेतां आसा, लोकांचे लायव्हलीहूड आसा, आनी आख्खो गांव आसा, गांवचें अस्तित्व आहा, ते जेन्ना काबार जाता तेन्ना लोक मागता की हो प्रोजेक्ट बंद उडोवचो म्हणून. जाल्यार सरकार, हो बीजेपी सरकार, डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी जे तीग जाण जे आर आसा, हे कशेंच आयकपाक तयार ना. रिजन सिंपल, आमी एवरी टायम सांगता, जावं ती IIT, जावं ते युनिटी मॉल, हे फक्त प्रॉपर्टी डिलिंगेचे, रियल इस्टेटाचे स्कॅम आसा. हेच्या फाटल्यान रस्तो करून दुसरे तेंचे जे प्रॉपर्टीज आसा ते प्रॉपर्टीजांक वाड दिवपाक, रस्तो करपाक आनी तेंचे प्रॉपर्टी व्हॅल्यू आसा ती वाडोवपाक लागून हे सध्या ह्या सरकारान नेट धरलेलो. आयज गोंयकारां कडेन आमच्या जागो घेतलो जाल्यार ताकद उरलेली ना. कित्याक असले प्रोजेक्ट हाडून प्रॉपर्टींचे रेट वाडोवप, मागीर ते रियल इस्टेट धंदो करप आनी गोंयकारांक रस्त्यार उडोवप, हेच ह्या सरकाराचें धोरण आसा. आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोन्साची आमची सगळी फॅमिली आयज नव्या वर्साक आमी हांगा पावल्ले आसा. आमी चिमलाकारांक, आमचे जे हांगा ग्रामस्थ आसा चिंबलचे, तांकां सपोर्ट दिवपाक, तांकां तेंको दिवपाक आमी फक्त इतलेंच तांकां आश्वासन दिवपाक शकता की ह्या फायटान जशे आमचे पार्टीचे भुरगे हेच्या पयलीं गांवांत ग्रामस्थ म्हणून वावरताले,
त्यांचे ते ग्रामस्थ म्हणून विलेजर म्हणून ते सदांच आसात. आमी थंयसर खंयसरूच पॉलिटिक्स इन्वॉल्व करपाचें ना आमी केन्ना करूंक. पूण एज अ पॉलिटिकल पार्टी रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टीचो गांवच्या भायले जे आमचे भुरगे आसा, गोंय भरचे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा, त्यांचो सगळ्यांचो तेंको आमी ह्या प्रोटेस्टाक दिता. आनी ह्या युनिटी मॉला अगेन्स्ट जी आमची लोकांची जी फायट आसा तेका आमी तेंको दिता. आनी लोकांक इतलेंच सांगता, आमचे गोंयकार सगळे आमचे जे हांगा बसल्यात तांकां इतलेंच सांगता की तुमी धीर सोडचो न्हू. गोंय मुक्त जावपाक सुद्दां खूब वर्सां आमकां झगडचें पडलें. भारत मुक्त सुद्दां करपाक आमकां खूब वर्सां झगडचें पडलें. सो गोंय परते एकदां मुक्त करून आमच्या हातीन घेवपाक पासून आमकां मातसो टायम लागतलो. लोकांकूय थोड्यांक कळपाक टायम लागतलो. आमचे गोंयकार थोडे अजून मेरेन तांकां दिसता की आमी गोंयान पट्टे घालून भोवले, हर हर मोदी म्हटले म्हणून आमचो गांव राखतलो आनी आमकां जॉब मेळटले म्हणून. त्या आशेन अजून मेरेन गोंयांतले पट्टे थोड्यांनी काडूंक ना. पूण खुबशे भुरगे आयज तांकां जाणीव जाल्ली आहा की हो बीजेपी सरकार तांकां कसो यूज करता, कशें तेंच्या कडल्यान काम करून घेता आनी आपल्या मनशांकूच फुडें काडटा. हे तेंच्यांनी पळयल्लें आसा. खुबशे लोक, खुबशे भुरगे सुदारलेले आहा. तांकां आपली चूक कळयली आनी ते आपलो गांव वाटोवपाक लागून फियरलेसली आपली नोकरेची पर्वा ना करता, आपल्या धंद्याची पर्वा ना करता, आपल्या फॅमिलीची पर्वा ना करता, आपल्या गांवांक लागून भायर सरोन असले प्रोटेस्ट करतात. हो एक भितरलो प्रोटेस्ट आहा. सो इतलेंच हांव प्रोटेस्टाक फूल तेंको दिता. देव बरें करूं. विशाल रॅली जाली तेजे उपरांत गोंयभर ही चळवळ उठपाची गरज आसा. तेका तुजें कशें? चळवळ ही जावपाकूच जाय. पूण आतां असो प्रॉब्लेम जाला, एक मेजर प्रॉब्लेम जाला की कितें जाता की एक चळवळ जाल्या उपरांत आतां हेच्या पयलीं पेडण्या जेन्ना झोनींग प्लॅन जेन्ना काडलो तेन्ना एक चळवळ जाली, झोनींग प्लॅन रद्द म्हणून सांगलो, पूण कन्वर्जनां चालू उरली. आतां कितें जाला, आतां हरमोलचे ते एक जो हे आसा झोन चेंज तो सध्या स्टॉप दवरला, करिना म्हणून सांगला. पूण तो फाल्यां दुसऱ्या मार्गान करपाक शकता, प्रॉपर्टी डिवायड करून करपाक शकता. खुबशे गजाली जाता. आयज जेन्ना 3 लाख स्क्वेअर मिटराचो ऑर्चर्ड जेन्ना जागो असता तेन्ना फार्म हाऊस म्हणून बांदपाक 4 हजार स्क्वेअर मिटराचे प्लॉट करता, म्हणजे जेका झोन चेंज लागना. ते केल्या उपरांत ते विकतात दिल्लीकारांक आनी ते दिल्लीकार मागीर इंडिव्हिज्युअली आपूण झोन चेंजाक घालता तेन्ना ते झोन चेंज जाता. सो हे सगळे तरेचे हे आसा. फाल्यां जर ते 3 लाख स्क्वेअर मिटर झोन चेंज जावंक ना, थंयसर जर 4 हजाराचे प्लॉटिंग मारले, फाल्यां प्लॉटिंग मारतले 4 हजार स्क्वेअर मिटराचे कोण गुप्ता, शर्मा, वर्मा हे येतले आनी ते प्रॉपर्टी ओनर जातले आनी झोन चेंज करतले. सो तेका लागून लोकांनी अलर्ट जावपाची गरज आहा. आमी 2017च्यान हे गजाली सांगताले. आतां खंय तरी लोकांक कळपाक लागला. रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी फर्स्ट पॉलिटिकल पार्टी आसा जेंच्यांनी जमनीचो विशय घेवन आंदोलन केले, जेंच्यांनी ह्या मायग्रंटांच्या दादागिरीचेर आंदोलन केले, कमदाद जाग्याचेर आंदोलन केले, प्रत्येक गजालीचेर अवेअरनेस क्रिएट केले. मेगा प्रोजेक्ट हो शब्दच नासलो गोंयान. हो शब्द गोंयान पावोवपाक, घराघरांत पावोवपाक, हेचेर सिग्नेचर कॅम्पेन करप, आंदोलन करप, कंप्लेंट घालप, प्रोजेक्ट बंद उडोवप 6 मीटर रोडाचेर, हे सगळे रेव्होल्युशनरी गोंसान सगळे लोकांक शिकयल्ले आसा. हांव शिकयल्या इतल्याक लागून म्हणटा, कित्याक आयज आमचे रेव्होल्युशनरी गोंसाचे जे क्रांतिकारी भुरगे आसा हे आपल्या गांवांत आमी ना सांगताना, म्हणजे तांकां ट्रेनिंगूच अशी आहा, ग्रामसभेक वचून रेझोल्युशन घेवप, अपोज ह्यातल्या प्रोजेक्टांक अपोज करप, सिग्नेचर कॅम्पेन करप, आमकां सांगचें सुद्दां पडना. सो हे आयज खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोंसाची शिकवण आसा ही फक्त रेव्होल्युशनरी गोंसाच्याच भुरग्यांनी न्हू तर बाकीच्या कितल्याशाच गोंयकारांनी ही शिकवण घेतलेली आसा. आयज रेव्होल्युशनरी गोंसाचो आदर्श घेवन ग्रामसभेन गर्दी वाडलेली आसा. हेच्या पयलीं तुमी पळयला ग्रामसभा म्हणजे 10 लोक 15 लोक येताले, बटावडे खान वयताले. पूण आयज अशें जाला की ग्रामसभा केन्ना आसा काय म्हणून लोक वाट पळयता आनी 100-200 लोक थंय वचोन ग्रामसभेक प्रश्न मांडटा. सो रेव्होल्युशनरी गोंस ही फक्त एक पॉलिटिकल पार्टी न्हू, एक विचारांची क्रांती आसा, ही आयडियोलॉजीची क्रांती आसा. आनी ही क्रांती, हो विचार हळूहळू करून प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान वचत आसा. तुम्ही पळयत जाल्यार आयज प्रत्येक गांव, चडशे मॅक्झिमम गांव मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट स्वता रेझोल्युशन घेता. म्हणजे ज्या जाग्यार आमचे भुरग्यांनी पासून जर रेझोल्युशन घालूंक ना जाल्यार ग्रामस्थ थंयचे जे विलेजर आहात ते उठतात आनी मेगा प्रोजेक्टांच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा. कित्याक की रेव्होल्युशनरी गोंसाक हे लोकां मेरेन पावोवपाक 8 वर्सां लागली. जेन्ना आमी करताले तेन्ना आमची फकाणां मारताले, आमी एंटी इंडियन, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल, कोण खंयसरूय बांदपाक शकता, आमकां बिल्डिंग येयला आमकां फरक पडना, कितें फरक पडना. हे लोक
आयज सगळ्याची जाणीव लास्ट 8 वर्सां आमी कंटिन्युअस हॅमरिंग करीत आसा आनी हो विषय आमी अजिबात सोडूंक ना. आमच्या पॉलिटिकल बेनिफिटाक लागून ना जाल्यार पॉलिटिकल आमच्या मतांक लागून आमी आमची आयडियोलॉजी अजून मेरेन कॉम्प्रोमायज केल्ली ना. हेचोच फळ म्हणून आयज आमी पळयता फाल्यां ते जे लोक प्रोटेस्ट करतात नाजाल्यार दुसऱ्या गांवांनी आवाज काडटात ते रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमच्या पार्टीचे मेंबर नासात. पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमच्या पार्टीचे जे आमची आयडियोलॉजी आसा, जे आमचो विचार आसा, जी आमची ही क्रांती आसा तीच ते आपल्या तरेन फुडें व्हरता आनी आमी तांकां सगळ्यांक बेस्ट विशीस दिता ते आमच्या पॉलिटिकल पार्टीन आमच्या पार्टीन जॉयन जावपाक जाय तशें ना. आमचो एकूच विचार आसलो की गोंयकारांक एम्पावर करप, आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आपल्या गांवांत आपलो गांव राखपाक एम्पावर करप आनी हे एम्पावरमेंट आमी 8 वर्सांन पळयता. आतां फक्त 8च वर्सां जाले, जेन्ना 10-12 वर्सां जातली आनी हांव लोकांकडे मागता की आमच्या कडेन चड टायम ना म्हणून आमी सुद्दां हे सगळे चडशे भुरगे यूथ ज्या टायमाचेर तेंच्यांनी आपले पॉलिटिकल करियर करपाक जाय आसले, आपल्या फॅमिली वांगडा लायफ एन्जॉय करपाक जाय आसले, त्या टायमाचेर ते आयज आपलो काम धंदो सोडून आपल्या जिवाची रिस्क घेवन आपल्या करियराची रिस्क घेवन आयज ते रेव्होल्युशनरी गोवन्सा वांगडा आसून असले प्रोटेस्टांक वयतात, प्रोटेस्ट करतात, लोकांक हेल्प करतात, लोकां वांगडा रावतात. फक्त आमी तोंडाचेर आनी फेसबुकाचेर ही क्रांती करिना. ही क्रांती जर आमची आसा जाल्यार ही विचारांची क्रांती ही ग्राउंडाचेर आसा, ऑन ग्राउंड आसा, प्रत्येक गांवांत प्रत्येक वाड्यार आसा. मनोज, जेन्ना हरमल हे पयलो विशय पयलो प्रोजेक्ट हाडटा पळय तेन्ना गव्हर्मेंट 3 पावलां फुडें मारता. जेन्ना मागीर हे जालें प्रोटेस्ट जाले एकूच पावल फाटीं मारता, लोकांक दिशाभूल करता. 100% आनी विश्वजीत राणे जो आसा पळय आनी सीएम प्रमोद सावंत हे दोगांची जी जोडी आहा पळय इतली गोंयांक डेंजर आसा की हे पार्टनरशिपीन आयज एकटो लँड कन्वर्जन करता, एकटो बायर हाडटा. तुम्ही एकूच लक्षात दवरा की सीएम प्रमोद सावंताच्या ऑफिसान खंयचोय सेलिब्रिटी येवन त्याच्या वांगडा फोटो मारप म्हणजे विचार करा की तेने गोंयान जमीन घेतला. आतां हाली एकटो कोण क्रिकेटर येयलो तेने 100% हांगा इन्व्हेस्ट केला म्हणून तो फोटो मारपाक पावलो. हेच्या पयलीं आशिष नेहरान फोटो मारलेले आशिष नेहराचे पयले. जो कोण फोटो मारता तो सीएम प्रमोद सावंताच्या थ्रू तो विश्वजिताच्या ऑफिसान वयता, थंयच्यान लँड कन्वर्जन करता आनी गोंयची पाड घालता. हे दोगूय जाण मेळोन एक धंदो तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लो आसा आनी ह्या धंद्याक लागून आयज गोंयकार काबार जाल्ले आसा. हांव लोकांक इतलेंच सांगता की जो मेरेन तुमी लोक जे आयज प्रोटेस्ट करतात नाल्यार प्रोटेस्ट करिता, जो मेरेन तुमी ह्या बीजेपीक मतां मारीत रावतले तो मेरेन तुमकां रस्त्यारूच वचचें पडटलें. तुमी इलेक्शन जाता तेन्ना हे सगळे गजाली विचारता कित्याक कोर्ट लागता तेन्ना प्रोटेस्ट चलना. कोर्ट जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट जाता नाल्यार 1 म्हयन्या पयलीं प्रोटेस्ट सोंपता. सो ते 1 म्हयन्याचो जो कोड ऑफ कंडक्टाचो जो टायम आसता, कुलिंग पिरियड आसता पळय तेन्ना सगळे तुमचो जो राग आसता, तुमचे जे फ्रस्ट्रेशन आसता, तुमच्या आंगातली क्रांती आसता हे सगळे तुमी देंवयतात आनी परते तेच बीजेपीक मतां मारतात. कितल्या अमाउंटान मारू, ती 30% मारू, 40% मारू नाल्यार 20% मारू, ती मतां त्या पार्टेक पडप म्हणजे एक व्हडलें पाप आसा. आयज जी पार्टी तुमचें अस्तित्व सोंपयता त्याच पार्टेक लागून तुमी काम करून आयज तुमी मतां मारतात. हेतून तुमचो गांव न्हू तर तुमची फॅमिली आनी तुमचें अस्तित्व नश्ट जाता हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. तुमचो आमदार हिंगचो आमदार ना कित्याक पळयता ते खबरूच आहा न्हू. ते आमी जशें अजयान हेच्या पयलीं जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्ले सांगले RRR जे आसा पळय भितर हो रुद्रप्पाय आसा आनी जेन्ना हो रुद्रप्पा आयज आख्या ह्या सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी काबार करपाक डेव्हलपमेंटाक लागून म्हणून तो काँग्रेसच्यान बीजेपीन गेलो तेन्नाच कळ्ळें की हो हांगा हे काबार करपाचो आसा म्हणून. भितर आमी एक्सपेक्टेशन दवरूं शकना की तो हांगा येतलो आनी गांवा वांगडा रावतलो, केन्नाच रावपाचो ना. कित्याक हे प्रॉपर्टी एक रियल इस्टेट स्कॅम चल्लेले आसा. आयज जर आमी पळयत आमचो आमदार सोडलो जाल्यार आनी थोडेच बाकीचे थोडे आमदार सोडले जाल्यार मॅक्झिमम थोडेच काट सायडीक जाल्यार तेंचे मेन धंदो आसा तो रियल इस्टेटीचो आसा. आनी जेन्ना रियल इस्टेट धंदो आसा तेन्ना तांकां जी फंडींग येता ते दिल्लीकार करता. रियल इस्टेट बिल्डर लॉबी करता, भायली बिल्डर लॉबी करता आनी ते बिल्डर लॉबीक प्रोटेक्शन करपाक हांगा कायदे जातात, असले मॉलां येतात आनी असले प्रोजेक्ट येतात. सगळ्यांक नव्या वर्साची परबी आयज 5वो दीस आसा जो युनिटी मॉलाचे हंगर स्ट्रायकाक आमचे चिमलकारांचे फुल गांवचे लोक जे आसा ते हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा. गेले ते 2 दीस जाले हांव हांगा स्थगीत येयल्लो आसा. आयज 3रो दीस आसा आनी आयज आमची सगळी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो जो कुटुंब आसा तो एकठांय जाल्लो आसा.
आतांच जशें आमच्या अध्यक्षान मनोज परबान सगळें एक्सप्लेन केल्लें आसा की हो जो सरकार आसा हो सरकार फक्त ह्या व्हडले व्हडले लॉबीज ज्यो कॅपिटलिस्ट आसा हेंचो जाल्लो आसा. एक प्रत्येक वेळा काल एक रिपोर्ट पळयतालो मिडियाचो आनी त्या मिडियाच्या रिपोर्टान जो तयार लेख आसा हे तयार लेख दाखयले आनी एक सुंदरशे असो लेख जो आमकां दिसलो की हांव अजून पर्यंत थंय लोकेशनार पावूंक ना पूण एक असो लेख आनी थंय भायले पासून कोण येयल्ले ट्युरिस्ट आनी ते पळयताले लेख तो. सो इतलो सुंदर असो लेख आयज तो डिस्ट्रॅक्शनाच्या कगाराचेर पावल्लो आसा. आनी हे दोन जो युनिटी मॉल आसूं जावं दुसरो प्रशासन स्तंभ आसूं हे दोनी हो मुखेलमंत्री जो आसा जो कोणाकूच कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आपणाक जाय तशें करपाक सोदता. जो रोहन खावटे ट्युरिजम मिनिस्टर आसा हेजे कितें वर्स्टेड इंट्रस्ट आसा हो हेच्या पयलींय सांगलेलो आसा आनी आतां दिसून येता कित्याक ते इतले नेटान लागलेले आसा की कशेय भशेन आमी करतले. आतां आमी पळयता की जे पोत्रे आसा कंटिन्युअस पोत्रे मारून भितूरल्यान कंटिन्युअसली काम चालू आसा. काल पासून मशिनरी जी आसा ती परत परत कंटिन्युअस येताली. एक उतरान मुखेलमंत्री जो आसा तो एक स्टेटमेंट पासून काडिना. मिनिस्टर रोहन खावटे जो आसा तो आपणाचो एकूच स्टेटमेंट काडिना. स्थानीक आमदार रुदल्फ जो आसा तो आपणाचो कांय स्टेटमेंट काडिना. सरपंच आसा तोय आपणाचो कांय स्टेटमेंट काडिना. पण लोक आयज सकाळ ते सांज पर्यंत जो हंगर स्ट्रायकाक बसता तांकां मात बसून काकूड येना. 5 दीस जाले, 5 दीस जावन बसून हो जो बीजेपी सरकार जो खुबशी घोशणा करता तेंचो जो अध्यक्ष आसा दामू नायक तो खूब घोशणा करता की आमी सामान्य गोंयकारांचो सरकार आसा, आमी सामान्य गोंयकारांचो पक्ष आसा. आतां हितून कळटा की हांकां सामान्य गोंयकाराचें मातूय पडलेलें ना. आयज तांकां खंयच्यान ते पयशे येता आनी ती बॅगां तेंची भरता, पार्टीचो फंड भरता, तांकां ते सपोर्ट करपाक सोदता. तुमी पळयता आसतले की व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट व्हडले व्हडले जो बिल्डर लॉबी आसा व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनीज आसा ह्यो हांकां फंडींग करता आनी तांकां कसो बॅकडोर एंट्री दिवपाक जाय हेजोच हो एक प्रसंग आसा. कित्याक युनिटी मॉल हेजो कॉन्सेप्ट हांगासले कोणाक चिंबलकारांक म्हणटा तो कोणाकूच सांगना. हांगा आमी पळयता की रात दीस बायलां हांव पळयतालो की बाबडी सकाळची येता सांज पर्यंत रावता ती सांगता की आमची उदक जे आसा ते हांगासल्यान येताले. पणजेन उदक जेन्ना पावयताले तेन्ना ह्याच त्या लेका वयल्यान पणजेन उदक पावयलें. जेन्ना असो प्रसंग येयलो की उदकाचो समस्या जाली आनी फुडें पासून हेंच जातलें. उदक फुडले पिकेक मेळपाचें ना. आयज आमी समज उठना आमी समज जागे जायना आनी गोंयकार सगळे म्हणल्यार चिंबलकारूच न्हू आख्खे गोंयकार समज जागे जायना प्रत्येक कडेन हेंच जातलें. आमी पळयता की गांवान व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट हाडीत आसा. रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष आनी आमचे जे क्रांतिकारी आसा ते गांव भरान जेन्ना जेन्ना वयता त्या टायमार हेजो विरोध करीत आसा. गांवच्या लोकांक अवेरनेस करपाक लागून आमचे क्रांतिकारी प्रत्येक वेळा आवाज काडटा आनी तसोच आमचो पूर्ण पाठिंबो ह्या गेले ते 2 दीस आयजूय तिसरो दीस आमी पूर्ण पाठिंबो जो आसा ह्या चिमलकाराच्या लोकांक आमी दिता. आनी हेच्या पयलूय जेन्ना जेन्ना असो प्रसंग चिमलकारांचेर येयल्लो आसा आनी चिमलकारांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा. आमच्या सांद्रे मतदारसंघात जेन्ना जेन्ना असो विशय जाले त्या टायमार आमचे चिमलकाराचे जे आमचे तरणाटे आसा ते आमकां येवन सपोर्ट दिलो. तशेंच हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता येता त्या 4 तारखेक एक महासभा तेंच्यांनी आपयल्ली आसा. आमकां दाखोवपाक जाय की गोंयकार जिते आसा आनी गोंयकार एकटे आसा म्हणून. आमी गोंयकार समज ओगी सुशेगाद रावले आनी त्या दिसा आयतार आसा आयतारचे सुशेगाद घरा रावले, टीव्ही पळयले, पिकनिकेक गेले आनी खंय गेले नाल्यार अशें दिसून येतलें की हो बीजेपी सरकार जो आसा तो पावरफूल जाल्लो आसा. लोकांक गोंयकारांक कांयच पडलेलें ना. सो हांव मागता सगळ्यां कडेन की ह्या जे महासभेक प्रत्येक गोंयकारांनी भायर सरचें. जाता इतले प्रमाणात जे गोंयकार तांकां दिसता काळजांतल्यान दिसता की गोंय उरपाक जाय, तांकां दिसता की हो चिमेल गांव जो आसा चिंबला गांवाचो जो रिसोर्सीस आसा हें उरपाक जाय. आनी हे जे बहुसंख्यक जो ट्रायबल कम्युनिटीचे जे लोक आसा आमचे जे गोंयकार आसा तांकां तेंको दिवपाक हांव प्रत्येक आमच्या ट्रायबल भावां कडेन मागता की तुमी भायर सरोन आयज हांगा 4 तारखेक येवचें. कित्याक आजून पर्यंत हो सरकार जो आसा तो मोनो भेरो आनी आंध्रो जाल्लो आसा. तांकां कोणूच दिश्टी पडना. तांकां फक्त पयशे दिसता, पयशांची बॅगां दिसता आनी ती पयशांची बॅगां हफ्तेगिरी आतां तुमी पळयता आसतले हफ्त्याचेर कितें कितें जालें आनी आजून पर्यंत हो सरकारूच जाल्लो आसा, हफ्त्याचो सरकार जाल्लो आसा. सो हांव मागता परत एकदां की गोंयकारांनी ह्या मुवमेंटाक तेंको दिवचो आनी अशे कितलेशे मुवमेंट आतां फुडें आमकां आनी खूब मुवमेंट दिसतले. आमी करमये गांवांत गेले, करमये गांवांनी असोच व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येता आनी त्या प्रोजेक्टाचो विरोध आमी प्रत्येक वेळा करता. हेच्या फुडें थंय मुवमेंट जातलो
हांव मागता गोंयकारां कडेन जसो जसो मुवमेंट फुडें वयता आनी हे जे 2026 वर्स आसा म्हाका दिसता हे वर्स क्रांतीचे वर्स आसतले. हे क्रांतीच्या वर्सान सगळ्यांनी आपणाचो सहभाग दिवचो आनी ह्या बीजेपी सरकाराचो बीजेपी सरकार तानाशाहीचो सरकार जाल्लो आसा, हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा, ह्या सरकाराक भायर उडोवपाचो आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करून तांकां भायर उडोवपाक जाय. विरेश बाबा आतां आमी स्टेटमेंट पळयता खास करून ZT मेंबरां चेंबर ZT मेंबर मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीचे स्टेटमेंट करतले म्हणजे कितें गोंयकारांक मेन तरी सपन दाखोवपाचो प्रयत्न म्हाका दिसता तुका. पळय हे कितें आसा तांकां शिकवणूक अशी आसा बीजेपीची थ्रू की मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीक डिवायड करपाची. तुम्ही पळयता आसतले की प्रत्येक वेळा ते जे टायमार स्टेटमेंट काडटा तेंची जी आतां सद्याची जी जिल्हा पंचायत सदस्य येयल्ली आसा त्यांचो स्टेटमेंट पळोवन अशें दिसून येता की तांकां आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांचे जे ST समाजाचे लोक आसा तेंचे मातूय पडलेले ना. एक स्टेटमेंट म्हटल्यार अशें दिसून येता की मोठेपणान उलोवप आनी मोठेपणान डिवायड करप लोकांक, जावं तो रिलिजन बेज आसूं, जावं तो कास्ट बेज आसूं, जावं तो क्रीड बेज आसूं, ह्या बेजिसाचेर डिवायड करप ह्या बीजेपीच्या रक्तान गेल्लें आसा. हे प्रत्येक वेळा व्हडली व्हडली भाशणां दिताले पूण आयज ते स्टेटमेंटाचेर इतलेंच कळटा की आमकां बारीक लोकांक हे तुच्छ मानता आनी तांकां काय पडलें ना. ह्या लॉबी ज्यो आसा ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो लॉबी येयल्ल्यो आसा तेंचो हो सरकार जाल्लो आसा आनी तिणें खरें म्हटल्यार असलो स्टेटमेंट करप हो खूब नालायकपण आसा. असले स्टेटमेंट शोभा दिना कित्याक जेन्ना गांवचे लोक ग्रामसभा घेवन 3 रेझोल्युशन मांडली, 3 रेझोल्युशन मांडून तेंच्यांनी फुडें धाडली. सो त्या टायमार तूं खंय आसली, त्या टायमार तुका आपणाक काय ना आपूण स्टडी करता म्हणटा. सो हितून कळटा की तांकां लोकांचे पडलेले ना, तांकां आपणाचे स्वताचे पडलेले आसा. सेल्फीश गेनाक लागून ते आपूण करता आनी अशें हांकां खरें म्हटल्यार हांव नको कशें तांकां लोकांनी निवडून हाडले, कोणाचे हेजेर मेजॉरिटी मायनॉरिटी करून कशें कितें केलें हें तांकां खबर आसतलें. पण हांव लोकांकूय म्हणटा की असल्या मनशांक खरें म्हटल्यार निवडून हाडपाक जाय. सविस्तर एक्सप्लेन केलें आमच्या आमदारान आनी प्रेसिडेंटान. जे कडेन आमी वयता थंय तुमी खंय पळया काणकोण पोतान ते पेडणे पोतान सगळे हितून आयज मनोजान म्हणटा तशें प्रत्येक लोक आपूण जावन फुडें सरल्या. पूण जो एटॅक मॅक्झिमम जाता तो ट्रायबलाच्या जमनीचेर जाता. आयज हे गोंयांत कित्याक घडटा हें आमकां प्रत्येकाक समजोवपाक जाय. कित्याक जे ट्रायबल आसले तेंच्यांनी ह्यो जमनी आपल्यो सांबाळून दवरल्यो पूण बाकीचे जे आमदार जावं कोणी आसा तेंचे फक्त आनी फक्त एक तेंचो डिलिंगूच हो धंदो मेन जाल्लो आसा. तेंचे कोणा कडेन नातें गोतें आसा तें आमी पळयलां. प्रत्येक जाण येता सेल्फी मारून वयता, आमदारा कडेन बसता, बिंदास भोंवता, सगळ्याक मस्ती चालू आसा आनी तेकाच लागून ह्यो गजाली घडटा सगळ्यो. आयज खंय ना खंय तरी प्रत्येक गोंयकारान एकठांय जावपाक जाय. टायम आमचे कडेन कमी आसा, तरी तुमकां दिसता आसतलो टायम आसा म्हणून, पूण टायम आमचे कडेन खूब कमी आसा. कित्याक गोंय तशें पयलीं सारकें गोंय उरलेलें ना हें प्रत्येकाक खबर आसा. जो ट्युरिस्ट हांगा येता तो सांगता गोंय हें पयलीं सारकें उरलेलें ना म्हणून. आनी गोंयकार जितको सुस्तेतलो तितकेच आमकां हे त्रास जातले. कित्याक आयज जे आमी पळयता जशें अजयान आमकां पयलीं एक्सप्लेन केलें की हांगा स्टे ऑर्डर आसा तरी सुद्दां कामां चालू आसा. कोणाकूच कसलो भंय ना. ही बायलां जाणटी भुरगीं 8 वर्साचो भुरगो आतां घट धरतालो हांगा येवन म्हाका तें खबर ना तो कसो वळखता कितें, पूण 8 वर्साचो भुरगो धरून जाणटी फाटल्यान दिसता आमकां 70-75 वर्सांची जाणटी आयज हांगा बसल्या. हे सरकाराक कांयच पडलेलें ना. दीसभर उपाशी रावन ते बसता. ते सुशेगाद हांगा बरे बरे मशरूम खाता आसतले. एसेंब्लीन तुमी पत्रकार भाऊ येता, एसेंब्लीन तेंची लॉबी आमी पळयल्या कशी आसता ती. थंय ते तशी पकवानां खाता तशी तेंची डेली पकवानाचें जेवण तेंचे कडेन चालू आसता. पूण हांगा सादें उदक आनी हें सुद्दां आमच्या लोकांक हें दिवपाक सोदना. कित्याक हो जो लेक आसा पयलींच गोंयांत उदक कमी, 1 वर सारकें उदक येना. वयता थंय एटॅक चालू आसा. जे जाग्यार उदकाच्यो स्तोत्र आसा थंय एटॅक चालू आसा. आनी फाल्यां सकाळीं जर आमकां उदक ना जाल्यार असले लेक आसा ते लेक आमकां हेल्पफूल जाता. पूण हेंच्यान सगळे दोंगरूच काबार करून उडयल्ले आसा. हे हांगचोच न्ही, हो प्रश्न तुमी हांगचोच म्हणून घेवचो न्ही. जे लोक जे आसा तांकां सांगता, जे गोंयकार जे पळयता तो गोंयकार आजून निद्रा अवस्थेत आसा तांकां सांगता हो फक्त हांगचोच इश्यू न्हू, प्रत्येकाक वांटून दिल्लें आसा. प्रत्येक कडेन आमी काणकोण जेन्ना हांगा हें केल्लें तेन्ना थंयचे हितूनच्यान फीश मॉल येताले, फीश हें येतालें, फीश मील येताली. तशेंच बाकीचे कडेन खंय गेले थंय तशेंच आहा. सांग्यार प्रॉब्लेम आहा, सगळ्याक प्रॉब्लेम आहा. म्हणल्यार आतां ते जे पावले ते सिटीचे भायर आनी ट्युरिस्ट एरियेच्या भायर पावल्ले आसा. तुमच्या जे गांवगिरे वाठारांनी पावल्ले आसा ताका लागून प्रत्येकान उठपाची गरज आसा. नाल्यार हो गोंयकार म्हणटा तो शेणलेलो आसा आनी असो शेणटलो आनी खंय तरी गुदमरोन सोंपतलो. आनी तुमकां परत एकदा रिक्वेस्ट
आपले म्हणून भायर सरान आनी आपलो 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 गांव वयता अशेंच समजोन हे तयार लेका लागून तुमी झगडोंक जाय. देव बरें. नमस्कार हांव सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनीक तुमकां सगळे पत्रकार भावाक देव बरें करूं म्हणटा हॅपी न्यू इयर म्हणून हांव सांगपाक सोदतां की जे आज जे चालू आसा प्रोटेस्ट हो प्रोटेस्ट फक्त चिंबल गांवचो न्ही हो गोंयचो प्रोटेस्ट आसा आनी हांव मेनली उलोवपाचें कारण हांव व्हडलो उलोवपी न्ही पूण मेनली उलोवपाचें कारण आमचो जो ट्रायबल लिडर आसा पळय हांचो तो म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आनी म्हाका लज दिसता सांगपाक की आमचो एक ट्रायबल लिडर आज तेजे सीट सांबाळपा लागून आज वोगी आहा. आपल्या कम्युनिटीच्या लोकांक तो फाटी दवरून आपले सिटाक वेंग मारिल्लो आसा. तुका लज दिसपाक जाय. हांव सरळ सांगता म्हाका काणकोणकार म्हणपाक तुझा सारको तवडकरा सारको लिडर आमचे एमएलए आसतना म्हाका लज दिसता. कित्याक आज तुका लागून तूं कम्युनिटीचो लिडर आसून आज तुज्या कम्युनिटीचे लोक आज हे लोक त्रास काडटात. कारण तूं जर फुडें चलतालो आज हांकां प्रोटेस्ट करचो पडनाशिल्लो. तुवें पुराय घट्टण केला आनी तुका हेजे प्रायश्चीत भोगचें पडटलें. हेच लोक तुका लात मान भायर घालतले. कित्याक तुवें तांच्या पोटाचेर लात मारला. आज हांगा जर प्रोटेस्ट जाला जाल्यार हेका हो गव्हर्नमेंट जबाबदार आसता तेज्याकी चड तूं. कारण हांगा आज तूं पयलीं आसपाचो हेंचे बरोबर. कारण तूं तांचो लिडर आनी तूं नंतर गव्हर्नमेंटाक तुका पयलें हेमी निवडून दिला. तुवें चिंतपा जाय आशिल्लें की आपल्याची कम्युनिटी आज खंय तरी त्रासा पडला तांचो गांव खंय तरी काबार जाता. हो फक्त चिंबल गांवचो न्ही अजून सांगता हो पुराय गोंयकाराचो प्रॉब्लेम आसा. आनी हे गोंय काबार करपा लागून ह्या बीजेपी गव्हर्नमेंटान ती स्टेप घेतला ते तुमच्या सारखे नारायक जे आसा पळय न्ही ते फुडें सर तांकां सपोर्ट करतात. आनी आज ह्या कारणाक लागून गोंय उठला पेटला आनी हेजे फुडें तुमकां दाखयतले की गोंय खंयच्या लेवलाचेर वचूंक शकता ते. तुम्ही आमच्या सायलंटाक आमचे कमजोरी समजनाकात. हांव काणकोण जर हांगा आयला जाल्यार हांव बेकार लवडी म्हणून येवना. हाजे इतली जे लोक आसात ते ना बेकार लवडी आहात तांकां प्रत्येकाक आपले पोट धंदो संवसार आहा तरी आसतना आमकां सपोर्ट दिवपा जाय. कारण आमी पेडण्या सावन पोळ्या पर्यंत खंयच्याय लेवलाचेर खंयच्याय टायमाचेर आमी रावपाची रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कॅपॅसिटी दाखयता. आमी रेव्होल्युशनरीज आज ज्या 3 जाण आमच्या भावांनी बाब मनोज बाब विरेश आनी बाब विश्वेश जेणे आमकां तयार केला. आमी आमचो गांव सांबाळिल्लो आसा. आमी गांवाक येते प्रत्येक नामर जशे जे हे आसात आमचे प्रोजेक्ट आसात आमी तेमकां भायर मारिल्लो आसा. कारण गांवच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट केला. पूण त्या गांवच्या लोकांच्या बरोबर आमकां आमची कॉन्फिडन्स आसा तोय गरजेचो आसा. हांव फुल्ल गोंयकाराक उलो मारता ह्या गव्हर्नमेंटाचेर विश्वास दवरून तुमी रावनाकात. ह्या गव्हर्नमेंटान आमचे घट्टण केल्ले आसा. तांचो दोळो फक्त आमच्या जमनीचेर आमच्या दोंगराचेर आसा आनी जमीन आनी गोंय काबार करपाचें आसा. हांगा भायल्यो कम्युनिटी येवन डेव्हलप जावपाक लागलात. कारण ह्या गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन वोगी रावनाकात. तुमकां 27चो लास्ट चान्स आसा. ताज्या नंतर तुमकां कोण दिसपाना. मागतात तेयात सपोर्ट करात आनी ह्या असली जे पळय नालायक जे पळय मिनिस्टर आसात तांकां घर धाडात. आमकां सगळ्या गोंयकारांचो सपोर्ट जाय. गोंय आमच्या बरोबर आसपा जाय तेन्नाच हे गोंय साल्वार जातले. आनी तुमकां साल्वार करपा लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स सदांच समर्थतात. थँक्यू सो मच. सॅम नायक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गोवन्स. सगळ्याक येवकार सुनील गांवकार स्पेशली सांग्यारसान. हांव एक ट्रायबल. आज अशें चल्लां की एवरी टायम ट्रायबलां त्रास आहा. आयज चिंबलकारां इतली सिटी एरियेक जर अशें जर एसटी लोकांक जर त्रास जाता जाल्यार फाल्यां आमगे गांवांक कांयच न्हय अशे प्रोजेक्ट येवपाक. सो आयज लोकांनी स्पेशली ट्रायबलां एक असो एक उलो मारता. स्पेशली 4 तारखेर तेंच्यांनी मोठी सभा दवरली आसा. 4 तारखेर आमच्या गांवाचे सगळे लोक आसा जे ट्रायबल आहा आनी आयज सगळे खुबशे कम्युनिटी आमकां हांकां ट्रायबलां सपोर्ट केल्या. तशेंच ह्यो तेको आमी अशें करून जारी दवरया. कित्याक आयज स्वताक लोकांक वाचोवपाक आयज लोकांकूच फुडें सरचें पडटलें. आमदार मंत्र्यांचे आतां आनी कांय वालोर उरलें ना. तांकां दिसता आसतलें की ट्रायबल अशें आसा जावं बारीक समाजाचे लोक अशें आसा म्हणून. आयज तशें ना. आयज लोकांकूच उठचें पडटलें.
कित्याक एक आमगे लोकांली एक मोठी चूक आसा कित्याक चूक अशी की लोक आस म्हणून आमदार आस म्हणून लोक न्हू सो हे लोकांनी जाण जावपा जाय लोक आसा हीच म्हणून आमदार आस म्हणून लोक ना सो आमी सांगेकार आणि जे एसटी आमगे भाव भयणी आसा चिंबलकारा वांगडा बरोबर आसतले आणि सरकाराक शिटकावणी दिता की एसटी कडेन आणि एसटी लोकां कडेन फकाणां करनाका बेगीन दोळे उगडया तुमगेले ना जाल्यार कळटले तुमकां 4 तारखेक सभा जातली आणि हेजे मुखार कितें गोंय पेट्टा ते देव बरें करूं सो सगळे गोंयकारांक नमस्कार आणि येवकार हांव प्रेमानंद गावडे मडकयचो आणि रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जो आसा ते पार्टीचो एसटी विंगाचो प्रेसिडेंट जावन आसा आणि गोंयभरान सगळें कितें चलना ते हे गोंयकारांनी म्हणजे जे गोंयकार आसात ते कोण म्हटल्यारूच जावं ट्रायबल जावं जे बहुजन समाजाचे लोक आसात त्यांच्यानी गोंयभरान आतां विचार करपाची गरज आसा आता काही जे मंत्री आसा तांकां सुद्दां काही जाणांक बहुजन समाजाचो तो लाळो लागलेलो आसा म्हणजे ते आमी बहुजन म्हणून करतात पळय आणि बहुजनाचेरच ते घालो घालतात ते बहुजन समाजाच्या जमनीचेर घालो घालतात जावं ट्रायबलाच्या जमनीचेर घालो घालतात हो त्यांच्यानी नोंद करून घेवपा जाय आणि जे कोण बहुजन समाजाचे जावं जे गोंयकार जे लोक आसात हे मंत्र्या बरोबर जे भोवून तांकां जे बहुमतान बी निवडून हाडटा त्यांच्यानी आज विचार करपाची गरज आसा कारण आज गोंय आमचे सगळे हेच लोकांनी काबार केल्ले आसा आणि विचार करात हे मंत्रालयान बसतात आणि ज्यो कानोकोपऱ्यान गोंयकाराच्यो ज्यो बहुजन समाजाच्या लोकांच्यो जमनी आसात जावं त्यो ट्रायबल लोकांच्यो जावं बारीक लोकांच्यो जमनी आसा हे लोकांच्या जमनीचेर हे लोक दोळे दवरतात नांवां घेतली जाल्यार खूब नांवां आसात जे ऑपोजिशन आमदार आसात ते सुद्दां तेच करतात विजय सरदेसाय सारको मनीस सुद्दां उसगांव पेटला जेन्ना हो कॅबिनेट मंत्री जालो 2018 तेन्ना उसगांव लोकांक हेणी त्रास केल्ले आसा आणि उसगांवचे लोक अजून सुद्दां त्रासान पडलेले आसा आणि ते कोर्टान वयता फुडें गेले जाल्यार सावयवेऱ्या हो दिगंबर कामत पेटलेलो आसा जमनी घेवपाक म्हणजे बारीक लोकांची जमनी घेवपाकूच हे दलाल जे पळय आसा हांकां नोंद करून दवरपाची गरज आसा आणि हो विश्वजीत राणे सुद्दां आसा पळय टोटल कन्वर्जन टीसीपीचे दिता लोकांक ती खंय तरी ताका आज भोगलेले आसा म्हणून तो सुकलेलो बोमील जाल्लो आसा आणि फुडें तर अशें तो कंटिन्यू करीत जाल्यार तेजो जो गत्यंतर आसा तो निसर्गूच जावं देवूच आसा हो करतलो आमी आयचे कडेन सांगूंक सोदता कारण देव जावं बहुजन समाजाचे जावं एसटी लोकांचे देव हे दोंगर आसात आणि डोंगराक जावं जमनीक रोहिणीक मानूनच गोंय हे स्थापन जाल्ले हे लोकांनी आज गोंयची नाशाडी केल्ली आसा भायल्या लोकांक हाडून गोंयान भरलेले आसा आज गोंयभरान जे गोंयकार आसा ते त्रासान पडलेले आसा आज कापासतात असल्यार हे भायले लोक येवन हांगा बसतात जावं गोंयचे जे वाट लावपाक सोदता तेंच्यांनी खंयचे मोर्चाक जावं खंयचे आमचे एज्युटेशन आसा तेंच्यांनी खंय येवन भाशण केल्लें आसा हे खंयचे हे लेमडे जे कोण आतां मायग्रंट लोक हांगा आमच्या गोंयकारांचेर अटॅक करता तेंच्यांनी दाखोवपाची गरज आसा आणि आमचे जे पंचायती जावं गांवकारांच्यो ज्यो संस्था आसा हे संस्थेन सुद्दां तांकां निवडून हाडून आमचे गोंयकारांच्या जमनीचेर जावं आमच्या जॉबांचेर जावं आमच्या धंद्याचेर जो अटॅक जाला हो गोंयकारांनी विचार करपाची गरज आसा हे तर विचार करिना जो मुळावो गोंयकार शेणटलो आमी पत्रकार भाव आसात ते पत्रकार भाव सुद्दां काही लोक आसा हांव सगळे म्हणना जे पत्रकार भाव सुद्दां काही जे आसात ते लेमडेगिरी करता जेणे करून हे लोकांक प्रमोट करता आणि जे सत्य आसा ते लिपोवन दवरतात आज पत्रकार भावां कडेनूय मागता जे सत्य आसा ते सत्तेत उघड जावपाक जाय
जी आज वायट परिस्थिती गोंयकारांचेर आयिल्ली आसा, प्रत्येक नीज गोंयकार हो शेणलेलो आसा. आज जे आमी आज म्हाजे वर्सां सादारण 55 वर्सां जाल्ली आसा. जे माणकुले गोंय 1990 पयलीं आशिल्लें तें गोंय आज उरलेलें ना. शेजाराचो गोंयकार शेणलेलो आसा. आमी म्हणटात मायग्रंट नाका अशें न्हू, मायग्रंट जाय, कामा पुरते जाय, पूण तांकां आमचो अधिकार दिवपाचो ना. तांकां तांचो रायट्स तेंचे पर्यंत उरपाक जाय, हें जावपाक जाय. आनी जो आज चिमलाचेर अटॅक जाला, चिमला गांवांत ही जमीन कोसोवन आज पणजे लोक जे रावताले तांकां भाजी सप्लाय केल्ली, जावं उदक तांकां पावयल्लें, पूण तेंच्याच पोटाचेर आज घालता सरकार. जाल्यार हे फुडले जनरेशन येतले ते चिमलाचे लोक खंय रावतले? हे आज हो सरपंच कोण आसा चिमलाचो, तेणी देख घेवपाक जाय. बेश्टे थोलोपंच जालो म्हणून अशें म्हणलें म्हणून जायना. तूं काम कर एक्टिव्ह आनी लोकांक दाखोवन दी. तें काम आसा गांव सांबाळपाचो. तूं गांवचो प्रथम नागरीक. हेचे पयलीं खूब सरपंच जावन गेले. त्या सरपंचांनी आपलो गांव सांबाळपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण तुमी लेंबडेगिरी करता. ही लेंबडेगिरी सोडात. आज गोंय सांबाळपाचें, गांव सांबाळपाचें, आपली भुरगीं सांबाळपाचो असो वेळ येयल्लो आसा. आनी हांव मागता गोंयकारा कडेन, तुमी जर जागे जायनात जाल्यार आमचें गोंय शेणटलें. आनी हें सुद्दां सांगता, आमचे जे हांव ट्रायबल जाल्ले कारणान आमचो जो लिडर आसा बिरसा मुंडाक आसा खंयच फेमीन हाडून नाशिल्लो कोणी, पूण फेमीन हाडलो तुमी. पूण फेमीन हाडून तुमी कितें दाखोवंक सोदता? फक्त तेजे हांगसर रॅली काडून तुमी दाखोवंक सोदता? तेजे सारकें काम करात. जल जमीन जंगल हे आमचो रायट ट्रायबलाचो, हो तुमी सांबाळपाक प्रयत्न करा. हांगा आमकां बिरसा मुंडा हाडून दाखोवपाची गरज ना. बिरसा मुंडा आमच्या काळजान आसा. प्रत्येक ट्रायबल जो भुरगो आसा त्या भुरग्याच्या काळजान हो ट्रायबलाचो बिरसा मुंडा आसा. हांव सांगूंक सोदता तुमकां. आनी आमचे जे सुद्दां काही एनजीओ आसा ट्रायबलाचे, तेंच्यांनी आज देख घेवपाची गरज आसा. हो सरकार जो आसा आमकां फटोवंक सोदता, जे रॅली काडल्यो म्हणून कांय जावपा ना. आनी आमचे जे ट्रायबल लिडर सुद्दां आसा तेंच्यांनी आज एक्टिव्ह जावपाची गरज आसा. आमचो मुद्दो आसा तो जमनी. ह्यो जमनी, धंदे आनी जॉब्स हे गोंयकाराचे, आमची नीज गोंयकाराची रोजी रोटी आसा. आज ही तर शेणली, फुडली येणारी पिळगी आमची शेणटली. आमकां इतलेंच करपाक जाय. हेचे कडेन जनरेशन आमचे फुडले जनरेशनाक काम करपाक जाय, जनरेशना लागून काम करपाक जाय. जे आमी 50 पावले, फुडले आनी एक 20-25 वर्सां आसतले, फुडले जनरेशन हे भुरग्याचे आसतले. सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन, आनी खास करून ट्रायबल आनी बहुजन समाजाच्या लोकां कडेन, गोंय सांबाळटले जाल्यार तुमी सांबाळटले, कारण तुमी मेजॉरिटीन आसा. आनी हे कोण पळय आसा 2% वाले, तांकां सांबाळात आनी योग्य रायट दियात आनी आपले गोंय सांबाळा. इतलेच आयचे कडेन सांगता तुमकां. आनी देव बरें करून म्हणटा आनी पांय पडटा. देव बरें करून. तुम्ही म्हणले पळय आतां हो सरपंच आहा पळय तो ट्रायबलूच आहा. ट्रायबल आसा पूण देख ना ताका. ट्रायबल आसून तुमच्या बरोबर कित्याक ना तो? ताका सुदारपाची गरज आसा. ते कोणी फितयला कानान कितें घातलं आसतलें, इल्लें तेल घातलं आसतलें आनी एसआयटीच्यान कितें पिंडेल घातलं आसतलें म्हणून तो पॉयंट जाला. अशें आसतलें. ताका सुदारपाची गरज आसा. हांव तेजेर चड अटॅक करिना, पूण तेणी गांव सांबाळपाचें आनी गांवकारपण सांबाळपाचें काम करपाक जाय. इतलेंच हाजे कडेन सांगता. देव बरें करूं. आता चंद्रकांत बाब, तुम्ही सरपंच आलेले हांगासर आनी आयज तुमी सपोर्टाक येयलेले आहा, तर तुमचे हेजेर तुमी काय कितें पळयता? जे पळय पंचायत सपोर्ट करना पळय ते कोण सपोर्ट करिना? ते पंचायत हांकां सपोर्ट करना पळय ते तुमी काय कितें पळयता? सपोर्ट करता मरे. ही पंचायत आतांची पंचायत आहा पळय ती सपोर्ट करना लोकांक. ह्या सरपंचान जे पळय केला न्हू, तेका अजून खबरूच ना पंचायत चिमला पडटा काय मेरशे काय घाला पुरा. 5 टर्म सरपंच, डिप्युटी सरपंच असल्या गांवांत केन्नाच जावपाक दिवंक ना. ही जी फायल पळय तेणी डायरेक्ट व्हरून घालून दिला पळय न्हू, एक्चुअली लोकांची ग्रामसभा घेवंक जाय, ती फायल दवरूंक जाय. प्रोसेस आहा तेका. हेणी डायरेक्ट लोकांक कोणाक सांगूंक ना काय ना. त्या पयलीं तो इफेक्ट जालो. गोविंद आसलो म्हाजे कडेन, ते थंय बांदता म्हणून इन्स्पेक्शन येयल्ले ते लिखसून. हांव गेल्लो कितें गव्हर्मेंटाच्याच कामाक, तेन्ना येवन सर्वे बिर्वे केला विचारा गोविंदा कडेन. आनी हे मागीर करता करता काँग्रेस आहलो तो बीजेपी जालो, बीजेपी आहलो तो काँग्रेस, अर्दो परतो ते पेंडींग उरले. आनी जर आतां हें जाल्लें आगे पणजेन, मेर्शेन, सांताक्रूज, ओल्ड गोवात, हांगा रायबंद्रा हें उदीक सप्लाय जावपाचें मरे. हें जाल्लें नाका तिका पॉलिटिशनाक. तिका जाय बिल्डींग 1, 2, 3, 4, 7. तुमच्या टायमार हो प्रोजेक्ट एक्चुअली पास जावपाचे हेजेर आहलो, वाटेर आहलो. खंयचो? हेजो उदकाचो. उदकाचो विचार गोविंद आहलो सर्वे करता. आनी तेन्ना टॉनी
MLA. हय MLA. अरे तो समजता अजून पर्यंत कितें केला जाल्यार सांगूंक लाय बाय त्या गांवांत तेणी कितें केला. आमी केन्नाय खंय कितें आसले फुडें आसताले मरे इंदिरा नगरांत फुडें आसताले आनीक खंय हेजेर हे आसताले. तो फक्त फुडलो MLA म्हणटा. आतां राव तयार राव तेका MLA वोट जेन्ना दिवपाक. टोन येयला तेन्ना तूं एकूच दिसना मरे. हांव गोविंद तुकाराम तेवटेन तयार खंय- हे खंय ते? करता लेगा कडेन केन्ना ते तेन्ना IT पार्काच्या टायमार गोविंदा कडेन IT पाकाच्या न्हू तेच्या पयलीं तेच्यान पयलीं थंय हांगा आमी IT इन्स्पेक्शन पार्काच्या येयले टायमार तुमकां कोणाक आपोवंक ना आमी तोपूच केला आमीच बंद उडयला तो. ते कित्याक एका ते उदक तळे हे करून सप्लाय जावपाक हे करपाक न्हू बिल्डिंग आनी हे करपाक मॉलां. इरिगेशन प्रोजेक्ट. हा? इरिगेशन. नमस्कार हांव शैलेश नायक शिरोडेच्या मुद्दम सपोर्टा येयल्लो आसा. तशें आमचे बाकीची टीम येयल्ली आसा. कित्याक हो चिंबेल गांव असो येवना हो म्हाजो गांव. कित्याक प्रत्येकान हो अशें विचार करपाक जायो आतां गोंयकारांनी आतां गोंयभर अशे वायट प्रसंग घडत आसा. गोंयांत एक प्रोजेक्ट येत आसा. प्रत्येक कडेन एज्युकेशन जायत आसा. इवन आमचे IIT इश्यू जाल्लो तुमी पळयलो आसतलो. कितले आमकां सपोर्टा येयल्ले आमची टीम येयल्ले गांवचे लोक एकवटीन आमी फुडाकार घेवन तो स्क्रॅप केल्लो आसा. जेन्ना एकवट आसता तेन्ना खंयचे प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप करपाक शकता हे प्रत्येक गांवांनी दाखयले. जशें आमी IIT प्रोजेक्टा शिरोडे दाखयल्या इवन सांग्या दाखयले खूब कडेन दाखयले धारबांदोडा. सो वायट दिसता कित्याक आयज जेन्ना सेमान म्हटलें ट्रायबल मिनिस्टर जेन्ना आयज आमचे ST भावय आमचे STचे कित्याक वायट दिसता कित्याक तेंचे आयज खंय तेंगे तळ्या लेक आसा ही कितली पुर्वजाची तेणी सांबाळून दवरलेली आनी तेजे वयल्यान तेंची शेतां जावं भाजी ते रोवन ते लोकांक पिकावळ काडून विकताले. पूण आयज तेजे प्रसंग येयल्ले आसा जाल्यार हे ट्रायबल मिनिस्टर खंय आसा. इवन हांवूय बहुजन समाजांतल्यान येता तेन्ना हे मिनिस्टर खंय आसा. म्हणजे जशें सेमान सांगलें हे फक्त आपले खुलचेचे विचार करता. हेंकां सत्ता जाय आनी कांयच ना. हेंचेर जर लोकांनी फुडें जर डिपेंड रावले आमचें अशें गोंय काबार जातलें सोंपतलें. एक टायमार आमच्या जाणटेल्यांनी हें गोंय सांबाळून दवरलेलें म्हण आयज आमकां मेळ्ळा. जर आयज आमी हें सांबाळना जाल्यार आमचे फुडले पिळगे मेळपाना. आयज गोंयकार दिसान दीस एक मरत आसात. गांवांनी पळया तुमी कोण एटॅक येवन मरता कोण आनी कितें जावन अशें आमचे नीज गोंयकार अंडर प्रेशर. आमी फाटली दिसा कॅम्पेनिंगाक भोंवताले ZPच्या तेन्ना सांगपाक खूब दूख दिसता. प्रत्येक बायलो ज्यो सांगताले बाबा आमकां बील कशें भरपाचें 1,500 बील आमकां आतां भुरगीं 2 भुरगीं आसा कशें शिकोवपाचें. कोण म्हणटाले घराची इश्यू आसा कितले इश्यू आमी नोट डावन करून दवरले आसा. आमी तांकां लोकांक वचून मेळटले पर्सनली मेळटले. पूण वायट दिसता प्रत्येक गोंयकार अंडर प्रेशर जगता. अंडर प्रेशर आयज खंय तरी जगता आनी एक सोंपतलो. सो लोकांनी आतां विचार करपाची गरज आसा. आयज आमी चिंबलच्या लोकांनी प्रत्येक गोंयकारांनी सपोर्ट करपाक जाय. हो आमचो गांव हो चिंबेल आमचो गांव म्हणून आमी प्रत्येकानी हो सांबाळपाक पडटलो. आनी जेन्ना 4 तारखेर जेन्ना मेगा मिटींग आसतलें प्रत्येक गोंयकाराक उलो मारता तुमी मोठी संख्येन सपोर्टा येवन हो आमी चिंबेल हो गांव वाचुया आनी हो जो प्रोजेक्ट येता हांगा युनिटी मॉल हेका स्क्रॅप करुया हे सांगून सगळ्यांक देव बरें करूं. मदी हय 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 रे उबो राव. हय उलयल्या ते उठल्या जाता. जोगड गेला. मदी अंकल पुढे लोकांनीच गोंयकारा पयले सुवातेर हांव तुमकां सगल्यांक आमच्या प्रेस भावांक आनी हे आमचे प्रोटेस्ट संवसाराचे चारी कोणशांनी पळयतल्यांक एक हॅपी न्यू इयर म्हणून विश करता. आनी हे जे 2026 हे वरोस एक क्रांतीन बुडलोलें वरोस जातलें उगडास तोरात. आनी आयज आमी हिंगा बसले हे कित्याक लागून घडटा तेवूय आतां लोकांनी चिंतपाची गरज आहा. आयज आमी पयशे घेवन वोट मारतात आनी हेचो हो निकाल तेजो. आयज आमी हे करता ते आमच्या भुरग्यांक फायद्या पडपाना. जे कितें हिंगा सांबाळ जातलो तो तुमच्याय भुरग्यांक जातलो. आज हो सरकाराक ना कायदो फकत चिंतात आपल्याचो फायदो.
आज ह्या सरकारान माझे घर हाडले. आज हांव जोर गोंयकाराक म्हणटा आनी आज आमी चिमलांक पावपाचें एकूच कारण हे माझे घर करतात न्हू जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमच्या काळजाचेर हात धरून म्हणूंक जाय मोजे गोंय मोजे गोंय मोजे गोंय. आमी अशें चिंतचे न्हू की ते चिंबेलकारूच सांबाळटले म्हणून. आयज चिंबेल जातले, फाल्यां अक्षय जातले, परवा मडगांव जातले हे चिंतपाक जाय. जेन्ना त्या मनशाक दूख जाता तेन्ना येवन फायदो ना. तुमचे दूख येसनू पयले तुम्ही पयले रेडी आसूंक जाय. जाणे तुम्ही न्हू इंग्लिशान एक म्हणणी आसा, प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर. आयज आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स इतली वर्सां जाली तुमकां सोजमायतात. तुमच्या गांवांनी आमी पावल्यात, पूण तुमकां कोण ब्रेन वॉश कोता कोण कित कोता तें देव जाणा. आयज हे इतले प्रोजेक्ट येताय ते कोणाचे? हे डेव्हलपमेंट जाता ते कोण कोता? बीजेपी कोता जाल्यार तेंचे कोण उलयता आनी आमकां टॅग लायताय आम बीजेपी म्हूण. येतलो हे टॉपिक सेपरेट घेवन येतलो कित्याक आमचे जेन्ना आमी डोर टू डोर कोत्ताले न्हू तेन्ना आमी जायतें आयकलां. अरे तुम्ही अलायन्स तोडला, अरे तुमकां बीजेपीन मुखार गायले आमचे अलायन्स तोडपाक. ही उतरां आयको येयले आमकां. ही फोटिंगपणाचे हे फोटिंगपणाचे राजकारण करून तुम्ही आज आमची वयली एक रिजनल पार्टी आसलोली UGP तिवूय पार्टी तुम्ही फोंडाक गायली. ही पार्टी तरी आज आसलोली आज हे इतुले गोंयकारांचे दिसोंटोन जावपा पावना आसलोले. चिताय भुरग्यां चिताय तुमगे ते कोण गांवचे लिडर आहाय न्हू तेंचे चड विस्वास दवरनाकाय. ते पंच सरपंच आहाय तेंचे चड विस्वास दवरनाकाय. कित्याक ती पंचायत आहा ती फकत इलेक्शना टायमार एकठांय जाता. जेन्ना गांवां इश्यू जाताय तेदो ती पंचायत आसना तुमचे बारार. सो तुम चिंतू जाय आयज दुसऱ्यांचे आयकोन तुम वोट मारपा न्हू. तुम घेवन दिल्लें गिन्यान आसा ते गिन्याना प्रमाणे तुमी वोट मारूंक जाय. आयज ना जाल्यार आमकां तुमी हो एग्जाम्पल घे. एश कोन्न आमकां स्वताच रस्त्यार येवपाक पडटलें आनी सांगाय हुंयचो विरेश आमचो MLA बाब विरेशा भायर आनी कोणे एश कोन्न आंदोलनां केलो हांवें ती तुम सांगाय. सो कोण जोगोटाय बीजेपी कडेन हे तुमी नियाळ करूंक जाय. तुमच्या भुरग्याच्या फुडाराचें चिंतपाक जाय. अरे 1 लाख दिलो देखून जाल्यार तुमकां ते तुमी कितू वर्सां आहातले. एक म्हयनो काडटलो एक 4 जाणांची फॅमिली आसा जाल्यार 20,000 धराय म्हयन्याक दिसपेस 5 म्हयन्या भितर तो 1 लाख काबार. हे मातशें तकलेंत घालात. पूण गोंय वयतले न्हू आतांतले भायर वयतले मागीर तुमच्यान कोणाचें ते सांबाळूंक जावचें ना. तेका लागून मागोता तुमी नियाळ करात. जेन्ना तुमी एक डिसिजन घेताय एक वोट मारूंक वयताय तेदो भुरग्यांचे चिंताय आनी तेजेर वोट माराय. आयज चोय हे रस्ते रूंद करून भोंवताय कित्या लागोन कोणा पासत गरज आहा थिंग कोराय पूण विलेजीन कित्या रूंद करून भोंवताय थिंग कित्या वायडनींग जाय तेंकां. आज मॉल येयलो आहाय ही कोणा गेली ही जे डेल्ली कोण बसून आहाय न्हू तेंगे रिलेटिव्हसांक गेली तेंगे सोयऱ्यांक गेली. हे जाण जावपा जाय. आज गोंय कोण काबार कोता? अदानी अंबानी जिंदाल हे इंटरफियर चालूय आनी हांव हे उक्तेपणी सांगता की ते आज बेतूलय काबार जाता. थिंगा आखो दोंगर काबार केले तेमी, बायोडायवर्सिटी काबार केली आनी आज ते न्हंयचेर पावले. आज ती न्हंय काबार जावपाक पावता. सो आनी मुखार कितें वालना. आयज हे रस्ते रूंद कोताय ते हेच कारणाक लागून. आतां न्ही आयकला 3rd डिस्ट्रिक्ट येयल्या. ती 3rd डिस्ट्रिक्ट ते हुंय दोंगर कातून रस्तो हाडूंक सोदताय. एक MLAन स्टेटमेंट दिला तेजेर मागीर उलयतलो बट सांगता एक एग्जाम्पल दिता. तो रस्तो केपें सोन हिंगा काणकोण सोन केपें येयलो
जाल्यार ते रस्त्या सायडीन थिंगा आनी घर येवपा न्हय, वो बिल्डींग येवपा न्हय, वो केसो फॅक्टरी येवपा न्हय, इंडस्ट्रीज येवपा न्हय, हे कोण आश्वासन दिता सांगाय. सो एश कोन्न तेमी आमचे गोंय आतां निसवणटणाचेर हेजेर पावयलो आहा. सो मागता सगल्यांत मातशें तुमी तुमचें गिन्यान, देवान दिलेलें गिन्यान उजार करचें. तुमच्या भुरग्याच्या फुडारा वयर, तुमच्या हेल्था वयर चिंतपा जाय. कित्याक आज पोल्युशन रेट कितू जालें ते चोयल्या. इंडस्ट्रीज एक्सटेंड करीत आहाय ते. आज इंडस्ट्रीज आसून ते ट्रक चोयलाय तुमी, ते सायज चोयल्या. पयले येदेशे ट्रक येताले, आतां ते सायज चोय ते ट्रक आखो एक लेन तेच घेवन वयताय. ओवरटेक करूंक मेळना, ट्रॅफिक जॅम जाता. आयज आमकां मारगांवूच गाडी पार्किंगा लायतो जाल्यार 7-8 राउंड मारूं पडटाय. कित कोताय इलिगल मायग्रंट्स इन्फ्लक्साचे तेम चिंतिलां. हे हाडून ते कित करूंक सोदताय. पयलीं सद्या आमकां पार्किंग लॉट सारके ना, पावर सप्लाय सारको मेळना, गार्बेज उडोवपा येचो आतां आमी चिमला येता सोणाय. हांव आनी मेलवीन येयले बराबर आख्खे रस्त्या गार्बेज आहा. खूंय गेला स्वच्छ भारत. जाय बीजेपी जाय तुमकां हे स्वच्छ भारत. सो सगळ्या ताई मागता मातशें तुमचें देवान दिलेलें गिन्यान उजार करे. आनीक हे आमच्या माणकुल्यांक गोंय जे निसवणटणाच्या मार्गार आहा ते मातशें सांबाळुया. देव बरें करूं. आज आमी हांगा आयल्या हे प्रोटेस्टाक लागून. कित्याक आज आमचें गोंय जे इल्लें कितें उरलें ते सुद्दां ते गोंयचे भायले लोक आसा ते आमचें गोंय काबार करूंक उठल्यात. तुमी म्हाका सांगा, आमचें गोंय पयलीं हें ल्हान आनी तितूंत भितर ते भायले लोक तर येवन भरले. आमी वतलीं खंय? आमकां नाका हे असले प्रोजेक्ट. इतले आतां ही मॉलां, आज हो मॉल येता हांगा, हे मॉलान भितर जावं इतले व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता, तितूंत भितर आमची गोंयकारां कामां आसा खंय? आमकां कोण कामां दिना. बेश्टे फकत स्टार्टींग सांगता आमी कामां दितलीं. आमची गोंयकारां कोण पळयना, सगळो तेंचोच लोक भरता भितर. आमकां नाका ही मोलाय नाका आनी आमकां गोंयचो भायलोय लोक आमच्या गोंयांत नाका. आमचे गोंय जे धाकटें आसा ते आमच्या गोंयकारांकूच पुरो. तशेंच आतां तुमी पळयता करमळे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. इतली सुंदर आमची लेक आसता थंय. समज तो प्रोजेक्ट जालो जाल्यार आमची लेक कितें पाड घालून वतले ते, की तांकां आमचे हेजे पडलेलेंच ना. तृप्ती, तूं हिंची सांत लॉरेन्साची झेडपी जावन हांगासर पावली, पूण हिंची चिंबोलची झेडपी अजून पावना. गोंया कितें पळयता? ती पयलीं अगेन्स्ट कशी आसतली गोंयकारांची कळटा न्ही. की त्या दिसा तिने एक स्टेटमेंट दिला आपूण मेजॉरिटी बरोबर आसतली म्हणून. सो मेजॉरिटी आसा आतां खंय तर ती. रोहन कलमकर फ्रॉम नेरूल सारेगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज जे लोक सगळे जमा जाले हांगासर, आयज चिंबल गांवांत जो येदो व्हडलो मॉल येता, युनिटी मॉल, हो एक्चुली हें डिस्ट्रक्शन. हें मॉल न्हू, पण हें गांवकारांचें हें डिस्ट्रक्शन. आयज जो बीजेपी सरकार आसा येदे व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा फक्त आपल्याच्या स्वार्थाक लागून. आयज गव्हर्मेंट म्हटल्यार कोण? सगळ्यांत पयलो प्रश्न. गव्हर्मेंट म्हटल्यार लोक. जर लोकांक नाका प्रोजेक्ट, गव्हर्मेंटाक नाका जावपाक जाय. लोक म्हटल्यार गव्हर्मेंट, हें अंडरस्टँड करा पयलें. जर लोकांनी इतलो ऑब्जेक्ट केलो जाल्यार गव्हर्मेंटान हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करपाक जाय. फायनली इट्स अ गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट म्हणटा तुमी, आनी सगळे गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट म्हणून हाडटा फुडें सगळें. एवरी टायम आमची फोर्टनायट मिटींग जाता पंचायतीन. ते पंचायतीन फोर्टनायट मिटिंगेक ते सिस्टमॅटिकली रेजोल्युशन्स पास करता की युनियनिमसली दे हॅव पास दीस रेजोल्युशन टू ब्रिंग दीस प्रोजेक्ट. आयज येदे व्हडले प्रोजेक्ट जे पास करता पळय फोर्टनायट मिटिंगेक बीन,
हितून त्यांचो एकूच हे आसा सकाळ फुडें तेंची मिटींग जाता सांजची 7 म्हटल्यार पंचायत ओपन करून ते तेंची बॅगां घेता ह्या आमचे पंचायतींतल्यान एक तुका एग्जाम्पल दिता हांगाय तशेंच केलां आसतलें फोर्टनायट मिटींग कंटिन्युअस लोकांनी आमी बसून पळयलां ते कशे प्रोजेक्ट पास करता जेन्ना आमी बसता म्हणून थोड्यो मिटींगो पोस्टपोन जाता फुडें आनी एवरी टायम तेंच्यांनी हय पोस्टपोन केल्ल्या मिटींगो जेन्ना आमी एक खंयची आमची कामाक लागून आमी जेन्ना बिजी उरता ते मिटींगेन ते प्रोजेक्ट पास करून घेता आयज येदे व्हडले प्रोजेक्ट हे डिस्ट्रक्शन करपाक हाडटा आनी आयज लोकांची वाट लायता आयज इतले लोक हे हांगासर बसपाक एक्चुअली गव्हर्मेंटान दिवपाकूच जायनासलें कित्याक लागून लोकांक त्रास करता हे वचत थंय डिस्ट्रक्शन हे पंच मेंबर फक्त आपली बॉल्सां भरता हे डिस्ट्रक्शन करपाक लागून हांव मागता येता ते 4 तारखेक हांगासर जी आमी मोठी सभा पयल्ली आसा एकान एक घरातल्या लोकांक भायर सरचो आयज ओपोजिशनान इतलो लोक वोट मारता आयज जे ओपोजिशन लोक आसा तेच जर भायर सरत ते प्रोजेक्ट बंद पडटले पूण लोक भायर सराना हांव लोकां कडेन मागता की भायर सरात 4 तारखेक आमी ही सभेक उपस्थित रावन गव्हर्मेंटाक अपोज करुया आनी ह्या प्रोजेक्टाक मोठ्या संख्येन अपोज करुया थँक्यू सगळ्या गोंयकारांक बायलोका जोका म्हाजें नांव रुपत जल्मी पिरोळ कस्टडीचो आयज नव्या वर्साचो पयलो दीस आयज गोंयभर लोक मोठ्या उमेदीन मनयता पूण आमचे हे चिमलकार भाव हांगा पळय हे सम्मुख मनयता खरें म्हणल्यार ह्या सरकाराक लज दिसपाक जाय ज्या वर्साचो सुरवात जाता त्याच दिसा तूं लोकांक हे रस्त्याच्या सायडीक तंबू दिता हे जेवून मोठी लजेची गोष्ट या बीजेपी सरकारान आयज सरकार प्रमोद सावंत घोशणा करता की आपूण गांवांनी डेव्हलपमेंट हाडटा म्हणून कसलो डेव्हलपमेंट हे दोंगर शेतां भाटां आमच्या जाणटेल्यांनी गिराखोन दवरलेली जे उत्पन्न केल्ले जे प्रतीक आसा जिवते माथ्याक लेस पाडलेलो आसा कमरात तुवालो सकाळी 5 उठोन काश्टी न्हेसोन आमचो आवय बापूय ते शेताक वयताले आयज ती शेतां दवरल्या सरकारान आयज ती भाटां दवरल्या आयज त्या दोंगरार उत्पन्न करपाक जागो दवरला ही आमची संपत्ती हो सरकार लुटता आमची एसटी लोकांची जर ट्रायबल लोकांची खरी संपत्ती आसा जाल्यार दोंगर ही शेतां आनी भाटां हो बँकाचो पयसो न्ही तुम्ही ही आमची संपत्ती लुटून ह्या सरकारान आपले तिजोरे भरल्यात आनी लोकांक बचे रस्त्यार उडयल्यात हांव मागता सगळ्या ट्रायबला कडेन तशेंच तमाम गोंयकारां कडेन आयज हे चिमलच्या लोकां कडेन जे संकट येयला हे फाल्यां प्रत्येक गांवांनी प्रत्येकाचेर येतले आनी जर तर हे येवपाक नाका जाल्यार आमी आयज गोंयभरचे जे बहुजन समाज म्हणटा त्या लोकांनी एकठांय येवपाक जाय एका मुठीर एकठांय येवन एक साथ लढो दिवन ह्या सरकाराक बीजेपी सरकाराक 27 घरा बसोवपाक जाय तरीच आमचें गोंय वाचतलें जाल्यार आमकां अशेंच करचें पडटलें तेन्ना मागता 4 तारखेर हांगा मोठी महासभा जातली हे महासभेक तमाम गोंयच्या लोकांनी हांगा उपस्थित रावन ह्या चिमलकाराक आपलो पाठिंबो दाखोवचो सगळ्यांक देव बरें करूं नमस्कार सगळ्या गोंयकारांनो माझे नाव प्रकाश कुट्टेकार आणि रेव्होल्युशन गोवन सपोर्टर हांव जो रिप्रेझेंट करता कालांगूट गांवांत आनी आमी पळयलां जे कालांगुटार कशें डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आहा ते ट्युरिजमाच्या नांवान खंय खंय जे GTDC प्रोजेक्ट हाडटा ते सगळे आमचे प्रोजेक्ट सगळे प्रोजेक्ट आमच्या भायल्या लोकांच्या घाणाक घातलेले आहा आनी सगळे डिस्ट्रक्शन केल्ले आहा ट्युरिजम स्टेक होल्डराचे सगळे काबार केल्ले आहा त्या खातीर हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे जे प्रोजेक्ट आहा हेका सगळ्यांनी ओपोज करपाचो आहा कित्याक हे असले प्रोजेक्ट आमकां गोंयांत नाका जे तयार म्हणून लेक आहा ते आयज प्रोटेक्ट करपाची खूब गरज आहा आनी त्या खातीर 4 तारखेर ती सभा जातली
तितून सगळ्या गोंयभर सगळ्या लोकांनी येवन ताका फाटिमा दिवचो आनी हो प्रोजेक्ट आतां स्क्रॅप करपाचो ही मला कडच्याच्यान सगळ्या कडेन मागता. देव बरें करूं. आमकां नाका आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका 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 बाहेर मारा बाहेर मारा युनिटी मॉल बाहेर मारा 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 आमकां नाका आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका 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 आमकां नाका बाहेर मारा युनिटी मॉल आमकां नाका बाहेर मारा बाहेर मारा युनिटी मॉल बाहेर मारा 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 एक दो विजय बोलो एक दो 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 एक नाका आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका आमकां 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 नाका आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका सोडचना रे सोडचना जिंकले सवाल सोडचना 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 एक दो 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 आमकां नाका आमकां नाका युनिटी मॉल आमकां नाका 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 सगळ्यांक आमचे जे आयज रेव्होल्युशनरी गोंड्सचे सगळे आमचे जे आयज या महायुद्धान सगळ्यांक जे आमचे रेव्होल्युशनरी गोंड्सचे अध्यक्ष पार्टीचे आमचे MLA आणि जनरल सेक्रेटरी आणि बाकी सगळे वाठारांतले आमचे भुरगे जे आमच्या ह्या BJP अगेन्स्ट आयज महायुद्धान सामील जाला ते आयज एक दिव्यास्त्र घेवन आमकां सपोर्टाक गेल्ले आसा आणि ही तिंका सांगता की तांकां दिसता तांकां जर आतां जर हे चळवळ फुडें व्हरपाक जाय ते सगळे वांगडा व्हरपाक जाय आणि तर तुमकां दिसता आमी कित्याक झगडटा ते पळोवपाक जाय लोकां कडेन म्हाका जाय जाल्यार तेंच्यांनी टायम आसा जाल्यार अशे तळे कडेन येवन सकयल तळे आसा ते पळोवचे आनी मागीर तुमकां कळटलें कशें आमचे आवय आसा कशी आमची जिवनदायी येना जी आमकां इतलीं वर्सां पोसता आनी ताका लागून आमी झगडटा आनी 4 तारीख आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. हॅपी न्यू इयर. बोलूच जाय मागीर काय टेन्शन घेवप ना मागीर घेवपाचेंच ना घेवपाचें ना कोणाकूच Happy New Year. Happy New Year. Sir, Ajay.
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. बायला झालं किती झाली आमका गांड्या खबर ना आम्ही किती हाताले किती घेताली तुमचे भुरगे कोण आवडले हे बी सगळे वयता न्हू पांड्या आहे का पांड्या ते दाखवतोय हॅपी न्यू इयर त्यांच्यानी पहिले आम्ही पहिले कोण कोण व्हरता आमकां तूं व्हरता आमी बाईट नका आता तर जो चिमला प्रोजेक्ट जो हाडपाक सोदता युनिटी मॉल ताका लागून जे तेंच्या चिमला गांवांत जे नैसर्गीक रान तेंचो दोंगर आसा आनी त्या दोंगरार जे तळे आहा पळय ते तळे पळोवपाक लागून आतां रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे हे चिंबल गांवच्या सपोर्टान हांगा जे येयल्ले ते तळे पळोवपाक वयता तेन्ना आमच्या बरोबर तुमी आमच्या मिडिया थ्रू हे तळे तुमी सगळे गोंयकार पळोवपाक शकता. तर तुम्ही पळोवपाक शकता आमी जे तळ्याच्या वाटेन वयता त्या जाग्यार पासून हो जो प्रोजेक्ट येता पळय आयज आमच्या गोंयची कशी वाट लागता ती. जर आमी अशे ओगी रावले जाल्यार आमचें गोंय सोंपपाक चड वेळ लागचो ना. तेन्ना प्रत्येक गोंयकाराक आपले दोळे ओपन करचे पडटले आनी आपल्या प्रत्येक गांवांत असले जे प्रोजेक्ट येता पळय तांकां स्टॉप करपाक लागून ओपोज करपाक लागून प्रत्येक गांवाक एकठांय जावचें पडटलें. आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे सगळे वाठारांतल्यान जे मेंबर्स आनी जे आमचे आरजी लिडर्स आहा ते हांगा इन सपोर्ट तेंचे येयल्ले आसा ते सगळे जाण आतां तळे पळोवपाक लागून तळ्याचेर वयता. अशें आयकूंक येयलां की तळ्याचेर फुडें मे बी नेटवर्क कट जालो जाल्यार नो इश्यू. आमचो दुसरो मोबायल चालू आसा. मागीर आमी परत हो पोस्ट शेअर करतले तेन्ना तुमी पळोवपाक शकता.
तर प्रत्येक गोंयकार जो लायव्ह आमचो जो न्यूज फॉलो करता तेंच्यांनी पळोवपाची गरज आसा की आयज कशी प्रत्येक आमची गोंयची रानां जी ह्या भायल्या बिल्डर लॉबींच्या हातान वयतात तशें हे पासून रान हांगा खंय तरी सगळे कडेन विकलाशें दिसता कित्याक थोड्या जाग्यांचेर हांगा पासून अशें दिसून येता की झाडां मारल्या वांटो करता अशें वातावरण दिसून येता. एवरी टायम जर आमी डबल इंजीन करून डबल इंजिनाक ह्या जे लोक सपोर्ट करता तांकां एक मॅसेज दिवपाक सोदता. जर आमी ह्या डबल इंजिनाक जर सपोर्ट केले जाल्यार हे वयले इंजीन जे तेंचे आहा पळय तेंच्या उतरांचेर हे जे आमचे गोंयचे इंजीन आहा पळय ते चलता. म्हणजे पेट्रोल तेंचे कडल्यान गावता आनी मागीरूच हे इंजीन खंय तरी चालू जाता आनी आमचो गोंयचो सत्यानाश करता. तर तुमी चिंतपाची गरज आसा असली भायली इंजिनां आमच्या गोंयाची बरें चिंततले काय गोंयाची पाड घालतले ती. आयज मेरेन ही डबल इंजिनान आमच्या रानांची शेतांची डोंगरांची कशी वाट लायल्या ती तुमी पळयल्लीच आसा. तेन्ना जाता तितल्या बेगीन आमकां हे ज्यो नॅशनल पार्टीज आहा त्यो आमच्या गोंया भायर धांवडच्यो पडटल्यो आनी हेका एकूच पर्याय आमी आमचे जी रिजनल पार्टी आहा गोंयची पार्टी आहा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आहा हे एक आमकां ऑप्शन आहा आमचें गोंय राखपाक गोंयकारांक राखपाक आनी प्रत्येक गोंयकाराच्या फुडाराक लागून आमच्या हक्कान एकठांय रावन झगडपाक आनी हे जे नॅशनल पार्टीज आहा तांकां भायर धांवडपाक. तर प्रत्येक गोंयकारांचो सपोर्ट आमकां जावं पळया कसल्या रानां डोंगरांतल्यान आमकां आतां हे जे आमचे रेव्होल्युशनरी येयल्या पळय इन सपोर्ट ऑफ चिंबल जो युनिटी मॉल चालू आहा पळय त्या सपोर्टान येयल्ले आहा ते आमी हे जे तळ्या लेक म्हणून आहा पळय त्या लेकाचेर वयता. ही डबल इंजिनां फक्त आमचे गोंय काबार करपाक येयल्या गोंयकारांक काबार करपाक येयल्या आमची शेतां काबार करपाक येयल्या हे दोंगर काबार करपाक येयल्या. आयज पळया आमचे रेव्होल्युशनरी वाटेक वयताना हांसाळे खाता. एक टायम येतलो हे हांसाळे पासून कितें आहा ते फुडल्या जनरेशनाक कळपाचें ना कित्याक एक हांसाळ्याच्या झाड पासून हे दवरपाचें ना. पळया ह्या जंगलांनी कशी नैसर्गीक जी बारीक बारीक फळां हेका कणेरां म्हणटा हांसाळी म्हणटा. पळया कशें हे एक दृश्य अशें आहा की आमच्या ल्हानपणान जेन्ना आमी प्रत्येक रानांनी वयताले पळय तेन्ना अशें आमी कणेरां खाताले. तर पळोवपाक शकता तुमी ही रानां फक्त आमकां लागून न्हू प्रत्येक जे पक्षी आहा तांकां लागून असले ही रानां आमकां राखून दवरची पडटली. नाजाल्यार आमचे पक्षी तशें आमी गोंयकार पासून एकदां ह्या गोंयसून नश्ट जातले जर आमी एकवटान रावना जाल्यार.
अजून मेरेन तरी आमकां नेटवर्क बरो आसा. मातसो फुडें वचून पळोवया आमी कसो नेटवर्क आसा तो. More halfway. पळय हे रान जे आहा पळय कशें कणेरांनी भरलेलें आसा. हांकां कणेरां म्हणटा. आनी ही कणेरां आमचे जे ल्हानपण आसलें पळय त्या टायमाची आमकां उगडास दिता. पळय कशी कणेरां ही हांगा व्हरून नाका एक एक काडपाना तिंची ओडपाची. थोड्याच टायमाक जे आमचे रेव्होल्युशनरीज भाव भयणी ज्यो तळ्यार लेगार वयता कित्याक आमकां तेंच्यांनी जे चिमलाकार आमचे जे प्रोटेस्टाक बसला तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्ले की तुमी आमचे तळे पळोवन चला म्हणून. सो तेंच्या रिक्वेस्टाचेर आमी आयज तेंचे तळ्यार लेक जो आसा ते पळोवपाक आमी सगळे रेव्होल्युशनरीज गोंयभरांतले आमचे रेव्होल्युशनरीज आयज तेंच्या सपोर्टान येयल्ले आसा. आनी ही वाट जी तळ्यार लेकाची आहा ती बरे भाशेन एक आदी जे आमी दोंगरांचेर वयताले एकवटान आसताले सगळे गांवकार कणेरां खाताले. चुरनां कांटा असली फळां आमच्या रानान जातात. ही फळां प्रत्येक जे आमचे पशु पक्षी आहा पळय हांकां लागून तेंच्या खाण आसा हे. तशेंच इतले सुंदर अशी ही वाट आहा तेंची वचपाची तळ्यार लेकार जी आमी वयताना आमकां एक बरें दिसता. आनी एक फाटलो खूब आदले विचार येता. हे जर अशेंच ही नैसर्गीक ही जी तेंची वाट आसा आनी हे जे रान आसा हे अशेंच जर उरतले प्रत्येक आमच्या गोंयकारांच्या गांवांनी असली भरपूर डोंगर आसता रानां आसता शेतां आसता भाटां आसता ही जर आमकां राखून दवरतले जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक आयज एकठांय येवचो पडटलो. एकजुटान आमची जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आहा ही एकूच पार्टी अशी आहा. हो रिजनल फोर्स आहा आनी हो रिजनल फोर्साक कोण चलयना. ह्या रिजनल फोर्साक आमी प्रत्येक गोंयकार चलयतलो आनी आमच्या रायटाक लागून आमी एकवटान रावतले आनी हे गोंय सांबाळटले अशी आमी सगळ्यांनी एक आमकां धाडस दाखोवपाक जावो आमी. आनी प्रत्येक टायमार जेन्ना जेन्ना आमच्या गांवाची वाट लागता तेन्ना आमी भायर सरपाक जाय. आयज आमच्या प्रत्येक गांवांनी भरपूरशे मेगा प्रोजेक्ट येता. डेव्हलपमेंट म्हणून डेव्हलपमेंटाच्या नांवार आयज गोंय राज्याचो सरकार जो डबल इंजीन म्हणटा हो डबल इंजीन आमचे गोंय काबार करपाक उठलेलो आहा हे तुमकां प्रत्येकाक खबर आसा. तेन्ना आयज जेन्ना आमच्या गांवाची वाट लागता तेन्ना तुमी इतले सजमा की हे जे प्रोजेक्ट येता तेन्ना तुमी तुमच्या गांवांतल्यान कितल्या पंचांनी तुमकां सांगले की बाबा आमच्या गांवांत असो असो प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमी सगळे एकठांय रावया आनी ह्या प्रोजेक्टाक अपोज करया. स्पेशल ग्राम सभा घेवया आनी असले प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत नाका म्हणून आमी तेजेर ऑब्जेक्शन फायल करून ह्या असले प्रोजेक्ट धांवडून घालया. कोण गावचें ना आमकां कित्याक गांवाना आनी ते कित्याक वोगी रावता ते तुमकां खबर आसतलें. तशेंच आतां वाटेक येताना बोरां पळया ह्या रानान अशें हें आसा की बोरां आसा सगळें आसा ह्या गांवांत. सो असले फ्रुटफूल असो हो दोंगर आसा आनी ह्या दोंगरार कितलेशे पशु पक्षी आसतले ते ह्या रानाचेर डिपेंड आसा. पळया कशी बोरां बिरां कशी लागल्या कितली लागल्या ती पळया.
अजून मेरेन तर आमकां नेटवर्काक इश्यू जावंक ना, बट गांवकरी सांगता फुडें वचून नेटवर्क गावचो ना म्हणून. तर पळोवया फुडें आमचे हे जे लेक आहा पळय हेंचो तळ्या लेक तो कसो तरी आहा तो पळोवया वचून. सरपंच पावूंक ना आसतलो न्हू. आं सरपंचाचो आजो. आं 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 पळया कशे हासाळे आतां भुरगे कशे हासाळे काडटा ते पळया. प्रत्येक ही जी वाट आनी हे जे तळ्या लेकार येवपाचो जो ह्यो आहा पळय ते अशें आहा. ओय ए मातशे माजराची खातकुतली आहा तेजेर आं सांबाळा. मातशें सोडल्यार बरें ते तुमी झाड कित्याक फुडें सगळे कडेन झाडां आसा. पळया अशे हे जे वाटो आनी हे इतले बरे आहा तळ्या लेकार वचपाचे. हे तर प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता की आमचे जे चिमलाकार ट्रायबल भाव भयणी ज्यो आयज स्ट्रायकाक बसल्या तेंचे कडेन तुमी येवचे, तांकां तुमचो सपोर्ट दाखोवचो आनी मुद्दाम करून ही जी आमी आतां जी तळ्या लेकार वचपाक ही जी वाट आहा ती एन्जॉय करता तशी तुमी करचे आनी तेंचे तळे तुमी पळोवचे हांगा येवन. आनी कशे हे तळे जे आसा पळय ते पळोवया आमी फुडें वचोन. आतां पयसून आमकां तळे जे लेक आहा पळय ते उदक दिसपाक पावल्ले आसा. म्हणजे आतां आमी तळ्या लेका कडल्यान चड पयस ना पावत येयल्ले आसा. तेन्ना मातशें कोण लायव्ह आसा पळय तेंच्यांनी मुद्दाम रावा आनी तुमी पयले म्हणटकनी मागीर तुमचे घरांतले जे लोक आसा पळय तांकां आमचो हो न्यूज आहा तो दाखया. आनी आमचो हो जो चॅनल्स आहा रेव्होल्युशनरी गोवन्स तो सबस्क्रायब आनी लायक करपाक विसरूं नाका. आता जे तळ्याचो व्ह्यू जो आमकां दिसता पळय न्हू तो इतलो सुंदर आसा की पयसून तसो दर्या खो दिसता तो. जशें आमचे शापोरा रिवर बीन आहा पळय त्या टायप खो दिसता. म्हणजे इतली व्हडली ही रिवर लेक काय रिवर ते अजून मेरेन आमकां म्हणजे पयसून पळयतलो एक चिंतपाक पडटलो. आनी हे उदक इतले आसा इतले हे ब्युटिफूल लेक आहा हेंची. हो पळोवपाक गेला की एक डॅमाचो बीन भितरलो पार्ट आसता पळय त्या टायप दिसता. पळया कितलो तुम्ही पळोवपाक शकता की कितलो ह्या आसा तो. हो जो लेक आसा पळय ही एक ह्या वाठारांतली एक जीवनदायिनी म्हटल्यार जाता. पळया कितले ब्युटिफूल हो लेक आसा तो. नेटवर्काक अजून मेरेन आमकां प्रॉब्लम जावंक ना. आमचो जयंत बाब हांगा बसलेलो आसा तसोच आमचो रेव्होल्युशनरी सावथ गोवाचो एक आसा तेच्या वांगडा. हो इतलो ब्युटिफूल लेक आसा पळया ते फोटवांचेर आमकां कांय कळना, बट बारीकसाण तुमी जर हो लेक पळयशात जाल्यार इतलें उदक आहा हितून. हेका जर सारकी प्रोटेक्शन वॉल जर सायडीकसून घालून जर हे उदक फिल्टर करून ज्या गांवांनी उदक कमी आहा नियर बाय हे जे विलेजीस आहा पळय तांकां 24 वरां उदक दिवपाक जाता इतले हे आसा हे. तर आमचे सगळे हे आहा ते आमचे रेव्होल्युशनरीज भाव भयणी आयज जे चिंबेलकार गांवांक जो प्रोटेस्ट आसलो त्यांच्या सपोर्टाने येयल्ले. तुम्ही पळोवपाक शकता कशें आहा ते. हे सुंदर अशा रानान नटलेली म्हणटा तशें हेंचे तळे आसा. ह्या तळ्याक हांगलो जो देवचार आहा देव आहा देवी आहा तेंचे कडेन मागता ह्या तळ्याचे रक्षण कर. आनी जे जे लोक ह्या तळ्याचे
सत्यानाश करूंक सोदता, ह्या दोंगराचो ह्या वाठाराचो सत्यानाश करूंक सोदता, तांकां तुमी पळोवन घेयात। आनी आमच्या चिंबलकार भाव भयणी आज ज्यो प्रोटेस्टाक बसल्या त्यांच्या वांगडा तुमी रावचे अशें देवांकडे देवसरांकडे विनंती करता। आज पळोवपाक शकता तुमी आमचे रेव्होल्युशनरीज कशे आमच्या चिंबलकारांच्या सपोर्टान येयल्ले आसा ते। तशेंच प्रत्येक आमच्या गोंयकारा कडेन मागता तुमी खंयच्याय पार्टीचे आसूं, आयज जेन्ना जेन्ना अशे आंदोलनां जाता ती आमची प्रत्येक गोंयकाराक लागून आसतलो। आयज प्रत्येक गोंयकाराक एकामेकाचो आदार आसा। अशें जावपाक दिवं नाका की थोड्या वेळान हे भायले लोक जातले, तेंची मेजॉरिटी जातली आनी आयज आमी गोंयकार आमच्या गोंयांत खंय तरी सांडटले। तर प्रत्येक गोंयकाराक सांगता आमची जी युनिटी आहा ती आमकां स्ट्रॉंग करची पडटली आनी प्रत्येकान चिंतपाची गरज आसा। आयज आमी ज्या पार्ट्यांक सपोर्ट करता, ज्या कॅन्डिडेटांक सपोर्ट करता, थोड्या पार्ट्यांक आमी गाळी मारता, मात जेन्ना आमचे फॅमिलींतलो कोण रावता, आमचो फ्रेंड रावता तेन्ना आमी सेम पार्ट्यांक सपोर्ट करता। आनी प्रत्येक फावट आमी पळयता की आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स फाटली 8 ते 10 वर्सां जाली ही चळवळ आमची क्रांतिकारी भावा भयणांची आसा पळय ती चालूच आसा आनी कंटिन्यू नॉन स्टॉप आनी ओन्ली फॉर गोवन ओरिजीन म्हणटा तशी एकूच पार्टी आहा जी गोंयकारांक लागून आयज प्रत्येक फावटी गोंयकारां वांगडा रावता, गोंयकारांच्या प्रत्येक मुद्द्याचेर उलयता आनी तेंच्या सपोर्टान धांवता। तर धांवून धांवून कितले धांवतले जो पर्यंत हे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टेक आमी निवडून हाडिना आनी प्रत्येक आमचो जो स्टार्टींग फ्रॉम जर आमी म्हणटा पंचायत इलेक्शन, झेडपी इलेक्शन, पंचायत इलेक्शन जेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टेचे तुमी मेंबर्स निवडून हाडटले तेन्ना आमी तुमचे गांव राखूंक शकता। त्या तुमचे जे आमचे मेंबर्स हाडलेले आसतले ते गांवांक लागून प्रत्येक गांवांक लागून उलयतले, तुमच्या गांवांक लागून झुजतले तर तुमचो आमकां सपोर्ट जावो। आनी जर आमच्या वांगडा जर ते तुमचे गांवचे जे आमी जर म्हणटा बरे मनीस जर आमच्या गांवांतले आहा आनी आमी जर तांकां इंडिपेंडंट निवडून दिले जाल्यार इतलेच लक्षांत धरा की बरो मनीस जर आसा जाल्यार तो आमच्या वांगडा आसतो लागलो आनी आमच्या नांवाचेर रावतो लागलो। जर आमच्या वांगडा ते भायर सराना, आमच्या नांवाचेर रावना आनी इंडिपेंडंट म्हणून रावता जाल्यार ते केन्नाच आमच्या वांगडा रावचे ना। ते फक्त डेव्हलपमेंटाचें नांव घेतले आनी जी रुलींग पार्टी आहा BJP आहा हे डबल इंजिना वांगडा मर्ज जातले आनी आमकां गांवकारांक फटयतले आनी जशें हे गोंयांत चल्लां तशेंच चलत रावतले। आमचे आमदारूय हांगा आसा विरेश बोरकर, तशेंच आमचे तृप्ती बकल जे न्यूली आमचे झेडपी कॅन्डिडेट म्हणून निवडून येयल्ले आहा सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी। तर पळया आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ते झेडपी कॅन्डिडेट जर हांगा येवपाक शकता जाल्यार ह्या गांवचे जे झेडपी कॅन्डिडेट आहा पळय ते कित्याक येवपाक शकना। जेन्ना फाटीं ते एक पोस्ट पळयल्लो रोहन खंवटे म्हणटा की हे जर युनिटी मॉल येयले जाल्यार गांवच्या लोकांक फायदो जातलो म्हणून आनी फायदो जातलो आनी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज हे ते गावतले म्हणून। हांव रोहन खंवटेक विचारूंक सोदता की आयज तूं ट्युरिजम मिनिस्टर आहा आनी सगळीं हॉटेलां बीन ही तुज्या अंडर आसा तेन्ना तूं एक सर्वे करचो आनी 15 दिसां भितर दाखोवन दिवचें की तूं ह्या हॉटेलान आमच्या प्रत्येक हॉटेलाचो सर्वे तुवें आउट करचो की कोण कितल्या हॉटेलान आहा ते।